जोरान टाळी जावनी हार अर्पण करून विकेटीचेर आनी रोहूचो फुडें वतात आनी ह्या वाठारांतल्या सगळ्या देव देवतांका आनी आमच्या राखणदारांक नमन करतात आमी आनी याद करतात तांकां, कारण हो टुर्नामेंट जेन्ना येदो मोठो घडयतात तुमचोय बी आमचेर आशिर्वाद आसपाक जाय हें आमी याद करता। आनी ह्या 22 यार्डाक जे सदांच आमी एक आमचो लागीची पीच म्हणटा ती आमकां लागीची अशें म्हणटात आनी त्या पिचीचेर आमी खेळटात त्या पिची तशेंच आतां आमी Heads is the calls. 10 cities. कितें करपाक चिंतला? बॉलिंग तो कितलो टोटल चेस करपाक बरो जातलो सो दिसता? 70 विकेट कशी दिसता? विकेटीचे कितें म्हणणें? टुर्नामेंटा बद्दल कितें म्हणपाक जाय? मग सजासजी कमीच टुर्नामेंट अशें जाता आनी आज फोंड्या वाठारांत येदो मोठो टुर्नामेंट बरो दिसता पळोवपाक। ग्राउंडूय बरो दिसलो तशें खेळपाक मजा येतली ग्राउंडार पळोवन। विशिंग यू गुड लक। टॉस आसलो कितें करपाक आशिल्लो जिखलेल्या? टॉस जिखलो जाल्यार आमी फिल्डिंगूच घेतले कित्याक फर्स्ट मॅच पूण म्हाका दिसता व्हडलें काय फरक पडपाना, कारण ही पीच जी आसा ती अशीच उरपाची आसा, फ्लॅट उरपाची आसा। म्हाका दिसता बॉलराचो मरणकाळ आसा, कारण बॅट्समॅन जर चड बरे गडगंज आसा जाल्यार एक बरो स्कोर उबो करपाक जाता। बॅटींग पीच कशी दिसता बॉलिंगेक मातसो प्रेशर आनी नव्या वर्साक जेन्ना आमी म्हणटात सगळ्यांक नव्या वर्साची हांव तुका परबी दिता, सगळ्यांक परबी दिता। आनी नवें वर्स म्हणटा आसतना नव्या वर्साक येदो मोठो टुर्नामेंट, पयलोच मोठो टुर्नामेंट गोंय वाठारांत, कशें फिलींग येता? खूब बरें दिसता आनी इतलो बरो प्लॅटफॉर्म आसा बरे बॅट्समॅन चान्स आसा हांगा परफॉर्मन्स करपाक। खूब बरें दिसता हो टुर्नामेंट जेन्ना आमी सुरू केलो करपाचें म्हणून। खूब जे स्पॉन्सर आमकां मेळ्ळे। ही आयज स्टेज जी यांनी स्पॉन्सर केला शांता साऊंड दामू नाईक, आणि त्याच प्रमाणे साऊंड सिस्टम श्रवण आणि बाकी सगळे स्पॉन्सरर तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडाकार घेतलो। आणि सनतान हांव खूब ताजे मना काळजाच्यान धन्यवाद म्हणटा, ताजें अभिनंदन करता की सनतान हे सगळे घडोवन हाडले आणि असो तरेचो फोंड्यान म्हाका दिसता असो टुर्नामेंट जावना। फुडल्या वर्सा कामाक्षी क्रिकेट क्लब हेच्या पेक्षा मोठ्या दबाज्यान टुर्नामेंट करतले, तांचे 25वें वर्स। म्हजो सदांच वैयक्तीक ह्या क्लबाक सपोर्ट आसता। आयज 32 टिमी पार्टिसिपेट जाल्या, एक खंयची तरी टीम जिखतली हरतली, पूण पार्टिसिपेट जावप इम्पॉर्टंट। पेडण्या पासून काणकोणचे टिमी हांगा आयज खेळटले। बरें स्पोर्ट्समॅनशीप करुया। आमचे पंतप्रधानाचें जें विजन आसा न्यू एज्युकेशन पॉलिसी, ते म्हणटा एज्युकेशना प्रमाणे स्पोर्ट्साकूय खूब म्हत्व दिल्लें वता। नॅशनल गेम सारके इव्हेंट गोंयान घडोवन हाडलो। आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हेजे सदांच स्पोर्ट्सा खातीर सहकार्य आसता। आयज ते इनॉग्रेशनाक येवपा आशिल्लो पण काही कारणां खातीर ते येवंक शकले ना। तांणी सांगला की प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक आपण आसतलो। त्याच प्रमाणे आमचे मुख्यमंत्री यांचेय आमकां सदांच सहकार्य आसता आनी यांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी फोंड्या एक बरें प्रोग्रेसीव करपाक फुडें सरल्या आनी हे प्रोग्रेसीव फोंडा करपाक तुमचे सगळ्यांचे आमकां सहकार्य लाभतले अशी आशा बाळगिता। आयज हो टुर्नामेंट आतां दिसाचो सुरवात जाला, फ्लड लायट जातलो जशें सांगला की फ्लडाक आनी खूब लोक येतले, गर्दी जातली। स्पोर्ट्समॅनशिपान खेळुया, एक कंट्री जिखतले हरतले, पार्टिसिपेट जाल्यार ही इम्पॉर्टंट आसा। फुडल्या वर्सा येणाऱ्या काळान सुद्दां आमी सदांच स्पोर्ट्साक एज्युकेशनाक आमचे NGO आहा जे प्रोग्रेसीव फोंडा, स्पोर्ट्साक एज्युकेशनाक हेल्थाक सगळ्याक आमचो सदांच सहकार्य आसता, ह्यान फुडें आसतले अशी खात्रेन तुमकां सांगता।